गोंयाक आमी वेगवेगळ्या जाग्यांनी आज पळयलें की डॉग्स डेच्या निमतान जे कुत्र्यां खातीर लोक जो प्रेम करता आनी अशेंच आमी मडगांवसान थोड्यो फुटेजी तुमची कॅमेरा समोर हाडलेली आसा की कुत्रे म्हणल्यार फॅमिलीक कितें आसता. आयज कुत्र्याचो दीस, वर्ल्ड डॉग्स डे. आमी आसा कोलवा आनी ह्या बिचार रावन मुद्दमूच हो व्हिडिओ व्हायरल करपाची मुद्दम कारण म्हणजे ह्या बिचांनी समज तुमी येत जाल्यार लोक म्हणटा की कुत्री खूब आसा, मुन्सिपाल्टीन खंय तरी हांकां पळोवपाक जाय, पंचायतीन पळोवपाक जाय, पण मनीस जे आमी आसा आमचो स्वार्थ जो आसा, आमी खुबशे पेटे भुरग्यांक खेळोवपा खातीर पोसता, फॅमिली थोडे खरे मोगान पोसता, खुबश्यो फॅमिली अशी आमी पळयल्ली आसा की पेटो हाडपाचो म्हण हाडटा आनी मागीर कुयदाद जायना. ह्या आयज वर्ल्ड डॉग्स डेच्या निमतान आमी ही मॅसेज गोंयच्या जनतेक तशें वर्ल्ड वायड जे कोण फॉलोवर आसा आमचे की जेन्ना आमी कुत्र्याक पोसता, जेन्ना जाणटो जाता जाल्यार कित्याक ह्या पेट्यांक ह्या बिचांनी सोडले वता. जाणटो जालो म्हणटाना पेट्याक हांगा हाडून सोडप आनी ह्या खातीरच ह्या बीच सायडीच्यान तुमी पळयत की 100 पेटे तुमकां दिश्टी पडटले ह्या जाग्यांनी. आयज जेन्ना आमी पेट्याचे बाबतीत उलय, मनी जातीचे बद्दल उलय जाल्यार आयज आमी गोंयाक जेन्ना रावता गोव्हर्मेंटच खंय तरी ह्या जनावरांचेर सिरियस ना. जे आमी वेटनरी डिपार्टमेंट म्हणा, एनिमल अँड हजबंड्री म्हणा, कितलींशीं गोरवां पेटे आमकां दिसता रस्त्यांनी इंजर्ड जाल्ले, पण हांकां मदत करपी कोणूच ना. गोंयच्या जनते कडेन आमी मागता, जशें आमी म्हणटा की पेट्याक सुद्दां रावपाक हांगा हक्क आसा, जे सुप्रीम कोर्ट म्हणटा. आनी अशें आमी कितलेशे मनीस पळयल्या की विनाकारण ह्या पेट्यांक फातर मारप, धांवडावप. पावस जोरान पडटा आनी ह्या पावसा भितर समज एक पेटो खंयच्या आसरा खातीर खंयच्या घराक सायडीच्यान रावलो, बस स्टॉपाक रावलो जाल्यार आमी मुद्दमून पळयता कितलेशे लोक तांकां बडी मारता, फातर मारता, धांवडायता. मनीस ह्या नात्यान आमी म्हणटा की तुमी समजया, ज्या पावसाक ते आसता तांकां हे आसरो जाय. ह्या निमतान आयज आमी गोंयचे जनतेक तशेंच जे कोण फॉलोवर आसा आमचे, आमी तरी कुत्र्यांक दान करता, जेवण घालता, वाडटा. आमगेर स्वताक सादारण 80 कुत्रे आसा आनी ह्या कुत्र्यांक जेन्ना आमी पोसता, आमी बिगनेस करना. ज्या लोकांनी फिमेल बारीक बारीक पपीज ज्या रस्त्यांनी सोडलेले आसा तांकां आमी घरा हाडून दवरले, स्टरलायजेशन केलें आनी आयज स्वताक हांव सादारण 80 पेट्यांचे खंय तरी जेवण वाडप, तेंची सेवा करप हें स्वताक करता. आनी जेन्ना आमी हें सांगतना आमी विसरता की जे तुमी पेट्यां खातीर, मनजाती खातीर करता, आमी कित्याक लागून सांगता. हांव जे दुयेंतांतल्यान येयलो सादारण 2017-18 ह्या काळाक हांव बरें नासून पडलो, जे दुयेंस म्हाका जालें कॅन्सराचें. आनी देवा कडेन जेन्ना मागलें आमी, हे जे मुख्य प्राण्यां खातीर आमी जें काम केल्लें, 3री स्टेजी वयल्यान कॅन्सराचें हांव बरो जालो. जे म्हाका दुयेंस आसलें कॅन्सराचें, नॉन हॉडकिन्स लिम्फोमा, हेका अजून सुद्दां म्हाका दिसता मेडिकल सायन्सीन सांगता की वखद ना. जे डॉक्टरांनी म्हाका सांगलें त्योच आमी तुमकां सांगता. कितें जेन्ना म्हाका हें कळ्ळें, कितलींशीं वर्सां हांवें काडलीं की म्हाका दुयेंस कितें तें खबर ना, पूण जेन्ना कळ्ळें तेन्ना खरेंच आमकां लेट जाल्लो आसलो. डॉक्टरान सांगलें सादारण एक 3-4 म्हयने वर्स इतलें काडटलो. फॅमिलीचेर प्रेशर आयलो, बायलेचेर प्रेशर आयलो, पूण जें आमी पुण्य केल्लें, जे पेट्या लागून हांवें काम केल्लें, जे मुख्य प्राण्यां लागून हांवें काम केल्लें, देवान खंय तरी म्हाका आदार दिलो आनी देवाच्या कृपेन हांव आयज आसा. मॅसेज घेवन आयलो आसा तुमचे मदीं, जे तुमी बरें करतले जाल्यार तुमकां बरें भोगतलें, देव वयल्यान पळयता. ह्या खातीर आमी ह्या वर्ल्ड डॉग्स डेच्या निमतान एक मॅसेज सगळे गोंयकारांक दिता जे कोण कुत्र्यांक हेट करता. एक फावटी ह्या कुत्र्याक
बिस्कीट घाला, जेवण घाला, जे आमी कुत्रे म्हणटा रस्त्यार, जे स्ट्रीट डॉग्स म्हणटा, साळलेले उरलेले खंय तरी हे खाता आनी हे खंय तरी आमकां नसाय जाता. जे आमी व्हडले व्हडले बोंगले फ्लॅटांनी रावता, बिल्डिंगांनी रावता, आमी खुबशे लोकांक पयले गोंयाक जेन्ना आमी स्वताक फिडींग करपाक वताले हांकां नसाय जाता की आमी रस्त्यार सुद्दां जेवण घातलें ती गाळी मारपाक येता. हे कित्याक लागून घडटा? ही जी मेंटेलिटी आसा आमची चेंज जावपाक जाय. आनी अशा टायमार आमी ह्या दिसाक सांगतात चडांत चड लोकांक जे स्ट्रीट डॉग्स आसा जांकां एडॉप्शन जाय, तुमी एडॉप्ट करा, पोसा, सांबाळा, खंय तरी तुमच्या उपयोगाक हे पेटे पडटले. देव वयल्यान पळयता, जेन्ना जेन्ना तुमकां मदत जाय ह्या मुख्य प्राण्या वयल्यान तुमकां मदत देव सदांच दितलो. आनी अशे तरेन आमी म्हणटा वेटनरी डिपार्टमेंट जो गोंयाक आसा, एनिमल हजबंड्री आसा, कितलें काम ह्या जनावरां खातीर करता हें आमकां खबर ना. पूण गोंय सरकारा कडेन आमी कितलेच फावटी विनंती केली की ह्या मुख्य प्राण्या खातीर तें जाय तें दिवपाक जाय. पूण आमकां दिसना कितलेशे पेटे, माजरां, गोरवां आमकां रस्त्यांनी इंजर्ड पडले जाल्ली दिश्टी पडटा, किडी पडलेले दिसता. पूण जे आमकां सरकाराची योजना आसा त्यो खंय तरी दिसना आमकां ही कामां करतना. गोंयकार जे गोंयकार भाव आसा, जे वर्ल्ड वायड जे आमकां फॉलो करता, तेंचे कडेन मागणी आसा. आमी तरी कोलवा आसा, त्या कोलवा बिचा वयल्यान आमी एक मेसेज ही दिवपाक सोदता की जे पेट्याक ज्यो कितलेशे फॅमिलीनी ह्या जाग्यार हाडून सोडलेले आसा आनी तुमी पळयत सादारण 100 पेटे हांगा 1-2 मिनटांक समज एक कोणी जेवण घेवन आयलो, बिस्कीट घेवन आयलो जाल्यार जमता. कित्याक हांकां लोक हाडून हांगा सोडटा. जे जाणटे जाल्ले पेटे आसा, जांकां फॅमिलीक पोसपाक लोड येता, बरें दिसना, स्टायल जाय, पपीज भुरग्यांक खेळोवपाक जाय, अशा टायमार हे पेट्यांक हांगा हाडून सोडले वता. तुमी चिंता हेंच्या मनार कितें इफेक्ट जाल्लो आसा, कितलेशे दगावताय बीन. पण आयज ह्या दिसा निमतान आमी एक धाकटीशी मेसेज ह्या निमतान तुमचे पर्यंत घेवन आयिल्ले आसा. आमी तरी पेट्यांक पोसता, हेल्प करता, जेवण वाडटा, इवन आमी स्ट्रीट डॉग्सांक जेवण घालता. अशें तुमीय करा. आनी आयज आमी जे कोण फॉलोवर आसा आमकां थोडी मदत बीन जाय. म्हाका मदत करनाका, पूण आमचे सारके जे गोंयाक थोडे मुखार सरल्या, आमी कितलेशे जाग्यांनी पयल्ले आसा पेट्यांक सगळे लेव गेल्ले आसा, खरपिता, कट पडलेले आसा, ही डिजीज आसा. आनी ह्या खातीर हांकां वॅक्सिनेशन करपाची गरज आसा. आनी ह्या वॅक्सिनेशना खातीर आमी गोंयाक जेन्ना आमी थोडे NGO पयल्ले आसा, वेवसाय चल्ला, आमी तर ह्या पेट्यांक घेवन वचत जाल्यार आमकां दिसता आमी स्वताक जेन्ना खुबशे पेट्यांक व्हेल्ले आसा जाल्यार एक पेट्याच्या ट्रिटमेंटा खातीर सादारण एक दिसाक 1000-2000 रुपया जाय. आनी हे डेली 1-2-3 दीस ट्रिटमेंट करतलो जाल्यार गरीब लोक जे कोण व्हरपाक सोदता तेंचे कडेन हो पयसो ना. ह्या खातीर आमी म्हणटा जे NGO पेट्या खातीर खरेंच काम करता, जनावरां खातीर काम करता, मनीसपणान ज्यो रेटी आसा, ज्यो फीज आसा कमी करा. कित्याक जे स्ट्रीट डॉग्स आसा, जनावरां खातीर जेन्ना मनीस बारीक मुखार सरता, हे मेडिकल सेवा दिवपा खातीर जेन्ना तुमची रेटी पयली जाल्यार खंय तरी भिता. ह्या पॅन्डेमीक सिट्युएशनाक जो मनीस बेकार आसा आनी अशा टायमार आमी कितलेशे जाग्यांनी स्वता आमी घेवन गेल्ले आसा. रेटी आसता 1100 रुपया, 1200 रुपया. हे 2-3 दीस जेन्ना ट्रिटमेंट समज मनीस कोणी करता ह्या कुत्र्याक, माजराक, जाल्यार तेंचे कडेन सादारण 5000 रुपयाची गरज आसा. आनी ह्या खातीर मनीस कोणूच मुखार सरना. जे NGO आसा, ज्यो म्युनिसिपालिटी एरियांनी जो फंड येता, हे पेट्या खातीर खरोच वता काय ना हो एक क्वेश्चन मार्क आसा. गोंय सरकारा कडेन आमी कितलेच फावटी विनंती केली, CMA कडेन आमी लेटर बरयलें, पूण जेन्ना आमी सांगता कान मनार कोणूच घेतना. आमी आंध्रा सारक्या गांवांनी पयले आसा, जनार्दन रेड्डीन खंय तरी आयज पेट्या खातीर एम्ब्युलन्स घातलेली आसा. आनी हो मोग खंय तरी दिसता की मनीसपण विसरलेले ना. आनी गोंय धाकटें आसून सुद्दां कितलीशीं जनावरां, पेटे आमकां दिसता रस्त्यांनी मेल्ली वता, एक्सिडेंट जाता. कित्याक आमकां संवय आसा, ज्या VIP गाडयांनी आमी बसता, ज्या लक्झरी गाडयांनी आमी बसता, पेटां आयले की आमी ब्रेक मारना, वयल्यान चडून घेवन वता. कोणाचो तरी जीव चिता. आनी हे मनीसपण धरून आयज ह्या डॉग्स डेच्या निमतान आमी गोंयकारा कडेन अपील करता.
आमी कोलवा ज्या ज्या जाग्यांनी गेले आमकां लोकांनी हेच सांगले आसा की खूब पेटे दुयेंत आसा, जाणटी आसा आनी लोकांनी सोडलेले आसा. तुमी तरी कोलवांक डेली आसता, दिसना तुमकां हे सगळे पेटे? कितें म्हणपाक सोदता तुमी? आसा कितें म्हणल्यार हांगा पेटे खुबशे आसा म्हणजे लोक कितें जाता पोसतात, थोडे तेंचे कडेन जायना हाडून कोलवा सोडटा. एक एक दुयेंस आसता, बरें आसना, कोण पांय मोडलेले आसता आनी कितें जाल्ले आसता, पूण लोक हाडून अशें सोडपाचें न्हू. हांगा कितें जाता खुबशे सुणे जाता. हांगा पयलीं रेस्टॉरंट शेक आसताले, खुबशे तांकां जेवण मेळटालें. आतां कांयच ना जावन तांकां खूब भुकेल्या. अशें कितें की थोडे लोक कोण घालता कोण घालना आनी थोडे एक फॉरेनर आसा सकाळीं येता ती अशे खुबशे सुणे घालता. म्हळ्यार इतले जाता की 80-100 सुणे हांगा एकट्या जाता. आनी आमचे हांगा स्टँडार एक 4-5 सुणे आसा, तांकां आमी डेली बिस्कीट बी घालता आनी हो आमचो रिक्षाकार आहा तो जेवण हाडून घालता. पळय हो आसा तो फुडें येयलो न्हू, ही गाडी आयल्या ती. ओके, तांकां जेवण रांदून हाडून हे आमचे एक सुणे आसा न्हू, एक 5-6 जाण आसा, तांकां तो डेली जेवण हाडून घालता. पण कितें आमी गोंयकार मनीसपण विसरले अशें दिसना तुका? पण कितें जाता गोंयकारांनी अशें करप न्हू. कितें एक सुणे मेळ्ळे ताका मारप, फातर मारप, गाडी घालप. कित्याक तेय एक जनावर असतात, तांकांय आमी काळजी घेवची आसता. कित्याक तांकां कांय ते खंय वचून कांय खावपाक शकना. आमी कितें घातल्यारूच ते खातले. म्हणून कितें करपाचें सगळ्यांनी कोणीय तांकां अशें मारप न्हू, बडी मारप न्हू. की जाता तशें आपण तांकां कितें तरी आपल्या कुशीन कितें घालपा जाय. एक जनावर ते तांकां कांय ते सांगू शकना की बाबा आमकां हे जाय ते जाय. ते आमी आमचे कुशेसान आमचे हेजेन एक मदत अशी तांकां कितें तरी घालूंक जाय. तुम्ही म्हणले तशें तेणे बिस्किटे पुडोय बीन काडलो घालपा लागला. रिक्षानूय पळय फाटल्यान दवरला हांवें. आमी हाडून दवरता. सकाळी एक 20 रुपयाचे, सांजचे एक 20 रुपयाचे बिस्कीट हाडून घालता ताका आमी. आयच्या दिसा गोंयकारांक कितें मॅसेज आसा, एक धाकटीशी मॅसेज जे खरेंच गोंयकारांक कळपाक जाय की आमी की ज्या तरेन कुत्र्यांक ट्रीट करता. पावस पडलो की कुत्रो शेडी खंय आयलो जाल्यार आमी फातर मारता, धांवडायता. अशें करची न्ही गोंयकारांनी. तशें करचें न्हू. जाता तितलें कितें एक ती मूक जनावर, ताका जाता तितलें आमी एक मनीसपणान तांकां हेल्प करपा जाय. आनी जनावर म्हणून आमी ताका तेंची काळजी घेवपा जाय. तुमचें नांव? हांव कितें म्हणटा, आज एक डॉग डे आहा न्हू, सगळ्यांनी एक बरें अशें काम करपा जाय की जनावरांक आमी बरे भाशेन तांकां ट्रीट करपा जाय. तुमचें नांव? संजू. आमी संजू कडल्यान जाणून घेतलें एक रिक्षा वेवसाय जो कोलवा भागांनी करता. आनी तेणें म्हणलां की खरेंच वायट दिसता गोंय राज्यांत अशेय लोक आसा जी कुत्र्याक पोसता, जाणटे जाले म्हणटा हांगा हाडून सोडप आनी पेटो खंय तरी दुवेत पडप, जेवणा खातीर भुकेवप. आनी हे खंय तरी ह्या कोलवा ह्या भागांनी ह्या गोंय राज्याच्या वेगवेगळ्या जाग्यांनी पेटे हाडून सोडलेली हांगा प्रकार घडलेले आसा. आमी दुसऱ्याय जाग्यार या ज्या जाग्यार बिस्किटेचो पुडोय फोडला आनी पेट्यांक घालपा खातीर उबय आसा. तुमी डेली हे करता बिस्किटी घालपाचें काम? हांव डेली सांजचो येयल्यार तांकां घालता. हय, आठवड्याक 1-2 फावटी तांकां जेवण घालता. गोंयाक आमी मनीसपण खुबश्या जाग्यांनी पळयलां की मनीसपण विसरल्या. आमी हांगा जेवण घालपा येताले पूण लोकांक नसाय जाता, लोक गाळी मारता. कितें हें अशें गोंयकारांनी करची न्ही? तुमी कितें म्हणपाक सोदता? कितें गोंयकारांक मेसेज कितें आसा आयच्या दिसा? मेसेज म्हणजे ही मन जाय थोड्यांक थिंग रावपाक कितें खावपाक तांकां बाय थिंग कांय मेळना. आनी पावसान चड त्रास जाता. पावसान थिंगासर कांय ना. आतां शेकां आसली तीय बंद आहाय. आनी ते पॅन्डेमिकाक ही हॉटेलां बा तितली चलनाय. म्हणटकूच ताका कोणूय तरी आपल्या गोठ्ठे भाशेन कोणूय कितें घाता म्हणजे कोणें मनीसपणान तेंक तरी कितें घालचें. हो एक मुगे एक हें आहा ताका. तुमी हांगा सादारण कितले पेट्यांक पळयता? हांगा आमी पळयलें जाल्यार 100 पेटे आसा हांगा. हिंगा चड पेटे आहाय, पूण आमगे एकलूच बाय आहाय ते एकलीच बाय 5-6 तरी आहाय. लोकांनी सोडची न्ही पेटे? ना, ते हिंगा सोडपा न्हू. तुमी ते आस मोर पर्यंत तुमी तेंचो कुयदादूच करपाचो घरा कडेन. तुमी बरें आसता हाडे मागीर सोडाय तें हें सारकें न्हू. सारकें न्हू. आनी थोडी अशें को पेट्यां बसोन हिंगान सोडाय. मातशें कितें जालें जाल्यार हिंगान सोडप. मागीर पेट मारप. हय, तो मोता मागीर ती एक सुणे एक हेजी वचना, जाग्याची वचना. हिंगार रावताय. जोगडी मारप. मागीर ती कितें करता, मागीर ती जगोटाय. थिंगासून हिंग येना, हिंगासून थिंग वचनाय बेबणी. मागीर तांकां मेळना म्हणटकूच मागीर ती कितें करताय, ती हिंगा भोंवताय आनी मागीर तेंचे मदें ती तेसां जाताय.
गोंयकारांक कितें सांगता आयज? मगे एक मॅसेज आहा सगळ्यांक म्हणजे कोणाक जाते भाशेन तेमी हेल्प करचे आनी बघून एका हे मनजाती कित्याक मनजातीक सांगपाक कांय कळना तेंका तोंड ना कितें जाता म्हणपाक सांगपाक हिंगा बारीक बारीक केन्ना इन्सिडेंट जाताय ना न्हू पण तेम सगळ्यांनी कोणाक जाती भाशेन एक हेल्प करपाचें बस इतलें. नांव कितें तुमचें? ना फ्लोरियन. त्या पात्रांक तांकां देव बरें कर म्हणटा कितें जायत पाटी केन्नाय उदक मागल्यार ते केन्ना ना म्हणय सद्याक उदक दिता आनी हे उदकाचे कावळे शेवणे सगळे पितात. सगळे पेटेय पिता शिवणी पिता. हय आनी जायत्या खबर आहा उदक आहा म्हणून ते उदक हिंग पिताय उदक पिताय. हय आमी ते दिसाक ना जाल्यार पासून ते रिक्वेस्ट करता बाबा दिसाक 2 फाटी ते उदक भरून दवरता. तशें. ओके बरें थँक्यू. थँक्यू. आमी कोलवा आसा आनी तुमकां दिसतलें ज्या तरेन पेट्यांक हांगा दोळ्याक इंजरी आसा अशी जागी जाग्यांनी तुमकां खूब पेटे मेळटले. तेजे लागून कंप्लीट दोळो गेल्लो. आमी तांकां ते सुणे हांकां फोन करून आपयलो आनी ताका ते घेवन गेले आनी एक 8-15 दिसान ताका बरो करून परत हाडून सोडून गेले. ते जाला बरो. हय बरो जालो तो. आतां तेजो दोळो कंप्लीटली गेल्लो. तेजो ओके कोणे फातर मारलो खबर ना पूण तेजो कंप्लीट गेल्लो तो आतां सारको बरो जालो. बरो एकदम मजा आमचो कांय करना तो. सो देव बरें करूं. बरें थँक्यू तुका थँक्यू. I'm finding the dog सुन्याचे पॉप्युलेशन चड जालें हैं. सगळे रस्त्यावर गेले वयताना चड सुणे दिसताय. कितें तरी आमी चुकताय द वे वी आर फीडिंग बट ऑल्सो आमी कशे पेट्या सोडताय रस्त्यावर आमी चुकताय. somehow we must control population but also we must control our pets and help the society. The other what is adoption. Please help the population control by adoption also. And the last bit of advice is the government can help with better infrastructure for medical services. I know better hospitals are coming. I know better x-rays and ultrasound, everything is coming. I want the government to be faster. There has to be a very practical, the number of samsthas, NGOs has to increase. The work per samstha has to be regulated by the government but also self-regulated. A lot of these NGOs are not able, the staff is not enough to catch the dogs from the street or operate the dogs of the street. So घराचे पेट्यांचे पॉप्युलेशन कंट्रोल जाते बट रस्त्याचे पेट्यांचे कंट्रोल पॉप्युलेशन कंट्रोल जावना. अजून 20-25 वर्स झाले हे प्रोग्राम चालू आसा. पॉप्युलेशन वाढत वयता. सो खंय तरी चुकता आपलो. सो पॉलिसी कशें चेंज करपाचो इम्प्लिमेंटेशन खंय आसा कितें कमी पडटा. समथींग हॅज टू चेंज अँड आय कॅन ओनली होप फॉर द बेटर फ्युचर अँड वॉट एवर आय कॅन डू टू हेल्प आय विल हेल्प डेफिनेटली. सो ह्यातले डॉक्टर आनी डॉक्टर आमी गोंयकार म्हणले की जेन्ना आमी
जाणटी जाले सुणे आमी व्हरोन बीच सायडीन सोडटा आनी एक तरी सुणे फॅमिलीक मिस करता आनी दुयेंत पडटा सो थिंगा तेजी डेथ जाता हे गोंयकारांनी करची न्ही ह्या खातीर तुमी कितें म्हणटा गोंयकारच्याच ना एक माणुसकीपणाचे क्वेश्चन आसा या anywhere in the country, anywhere in the world, this is happening. It is the respect for life. It is not about the money. I know some treatments are expensive, you cannot look after it, but the solution is not to abandon. Okay, there might be some policy system or something to help you. I do not know what is there on social media. Is there somebody will come forward to help you? Some fostering systems are there, they will help you. But abandoning is not a solution. Animals, dogs live in groups. When you break the group, another group will attack that member. And that life is in danger. Do you want your pet to go through that life, to that death? Please don't put him through that life and that death. Okay? If somebody needs to help you, I don't know if somebody can help you, but if I can help you, inform me. I will help you. Okay? Thank you, doctor. Most welcome. Anytime. Yeah, Happy Dogs Day. कुत्ते दिख रहे हैं, मतलब 50-60 तो है ही इधर, और इधर लोग छोड़ के जाते हैं, उनको देखने के लिए कोई नहीं है, कोई तो संभालने वाला चाहिए। आप जैसे लोग हैं इसमें कि उसको केयर कर रहे हैं। बुरा नहीं लगता है कि जब ये बूढ़ा होता है कुत्ता हाँ, उसको कुछ करते भी नहीं, कुछ का मेडिकली कुछ नहीं करते। पहले तो लोग बहुत डरते कुत्तों से, हाँ ना, वो काटेगा या कुछ करेगा, लेकिन बहुत सारे कुत्ते ऐसे बहुत शरीफ भी रहते हैं, अच्छे भी रहते हैं। जब भी खाना नहीं मिलता है तभी कुत्ता कोई अपने खाने के लिए किसके ऊपर भागता है, ये चीज होता रहता है। लेकिन आदमी ने सोचना मांगता है ना कि कुत्ता है, मुक्का जानवर है, तो कुछ बिस्किट जो वेस्ट रहता है कुछ डाला तो कुत्ते का पेट भर जाता है। इसके ऊपर आपका क्या है? वो तो ऐसा ठीक है कि लेकिन अच्छा डालना चाहिए, जो भी फ्रेश होना चाहिए, नहीं तो कुछ जो पुराना विराना रहता है वो खाना नहीं डालना चाहिए। जो भी डालना है वो देना है, बिस्किट वगैरह वो भी अच्छा देना चाहिए, फ्रेश देना चाहिए। वो भी अपने जैसा ही है ना, कि मतलब कि वो भी एक जानवर है अपने जैसा ही, आदमी जैसा खाता पीता है, फ्रेश खाता है, वैसे उनको भी थोड़ा बहुत अपना केयर करके आप दे देंगे तो वो भी अच्छा है। आपका नाम? मेरा नाम अशोक बांगर। आमी कोलवा आसा आनी आमी पळयला की खुबशे जाणटी कुत्रे हांगा आसा आनी लोकां कडल्यान जेन्ना आमकां कळ्ळां चडांत चड लोक हांगा पेटे हाडून सोडटा जाणटे। आयज कुत्र्यां आसा तुमकां कितें सांगपाचें आसा? तुमी पळयला आसतले न्ही कुत्रे? हय आसा पेटे हांगा? जायते आहा हिंगा, आनी तुका विचार बी वयता आसू गेस्टांक बी जायते त्रास करता। हय, चूक कोणाली? आमी पोसता आनी कुत्र्यां हाडून बिचार सोडटा, मागीर कुत्री चड जातलेच, मनीसच खंय तरी चूक करना ही। हय सारकें। कितें सांगपाक सोदता गोंयकारां ह्या निमतान? पोसा पूण तांकां वाटेर सोडनाका, तुमी कितें म्हणटा? तुम पोसाय म्हळ्यार हिंग सोडनाका, हिंग सोडटाय मरे आनी तांकां मागीर कितें बिस्कीट बी घालताय, हावड बी घालताय, ती मागीर धांवन येताय। जायते जाण दुयेंत बीन आसा? हय दुयेंत आहा, खूब आहा। सो वायट दिसना पळोवपाक? हय हय, खूब वायट दिसता। हा, दिसना तुमकां कोलवा हिंगा जायते कुत्रे सोडलेले आसा, जाणटे खूब आसा? आमी मनीसपण विसरता की आमी पोसता आनी मागीर पेटे हाडून सोडटा, जेवण सारकें ना, मागीर पेटे खंय तरी मनशा फाटल्यान धांवता, अटॅक करता आनी आमी पेट्यांकच ब्लेम करता। तुमी कितें म्हणटा हेजेर? सारकें न्हय हें? सारकें ब्लेम करप म्हळ्यार सारकें न्हू तें। गव्हर्मेंटान तांकां स्टरलायजेशन एक करपा जाय, तेंय करना गव्हर्मेंट। तुमकां कितें सांगपा जाय? तुमी कितें म्हणटा हेजेर? कितें तरी केअर घेवपा जाय गव्हर्मेंटान, घेवपा जाय। हय। तुमचें नांव कितें? गणेश।
आहे.